दिसपट्टी तर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान योखा. जुलयाची 5 तारीख 2024. 5 पोट. उत्पत्तीचे पुस्तक 40:3 वोट 30:4. मागीर ताणें आपल्या सामकाचे जेवण वस्तू काडून तांकां वाडूंक धाडले. पूण बेंजामिनाक हेरा परस 5 पोट वाडले. अशें ते ताचे सांगाता पियेले आनी खुशाल जाले. पळयात, 5 पोट बेसांव. आतां जुजे पळय जेन्ना जेवणाची वस्तू वांट्टालो पळय तेन्ना ताच्या भावांक ताणें बेंजामिनाक 5 पोट सुबेज ताणें दिले. बेंजामीन आनीक जुजे रेचलाचे ते भुरगीं जावन आसलेले. आनीक जुजेचे काळीज जेन्ना बेंजामिनाक पळयताले तें वळोन येतालें. बेंजामिनाचे भाव सगळे अजाप जाला आसतले. थिंगासर ताका बेंजामिनाक जेन्ना 5 पोट पळय सुबेज दिली पळय तेन्ना आनीक बेंजामीन पासून तोय तोटाकलो आसतलो, हें म्हाका कित्याक इतलें सुबेज काय म्हणून. देवाच्या भुरग्यांनो, आमकां सगल्यांक देवान जायतें बरें दिल्लें आसा. आनीक तो जेन्ना आमी ह्या संवसाराच्या मापान पळयता पळय तेन्ना आमचे जे वांटो आसा, आमचे वाटेन जे आसा पळय तो सुरवेस्पोर जावन आसा. आनीक हें हेरा मनशां लागीं ना, तें आमकां सुबेज जावन आसा. दोन स्तोत्र 16 आनी वोट 5 आनी 6 अशें म्हणटा. सुरवेस्पोरा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें चोने तुजें आदीन राखून दवरलाय. म्हाका वांटून दिलाय सुखाचो जागो, खरेंच उत्तम म्हजें दायज. सुरवेस्पोर खरें आमकां जिताचे भितर आमी सुरक्षीत आसा पळय ती आमकां बेसांवांनी तो बोदता. आनीक 10 पावटी सुबेज आमकां तो दिता. जी ओपार आसा पळय, जो बियो ओपूंक गेल्लो आनीक मागीर त्यो बियो थिंगासर एक जेन्ना तें पीक येता पळय, थोड्यांचें 30 पोट आसता, थोड्यांची 60 पोट आसता आनी थोड्यांची 100 पोट आसा. कितलें काय सुबागीं जी पळय ती 100 पोट पळय ती वंपतात पळय ती. आयजेकान आपल्याचे वाटेन पळय सुरवेस्पोराक वेचून काडलो. तुज्या वाटेन सुरवेस्पोर आसा काय? तूं जाणाय कसो पळय ताणें आयजेकान देवान ताका आशिर्वादीत केलो. उत्पत्ती 26:12 म्हणटा, उपरांत इजेकान त्या देसांत वोपले आनीक ताका त्याच वर्सा 100 पोट पीक मेळ्ळी आनी सुरवेस्पोरान ताका आशिर्वाद दिलो. आनी जेन्ना आमी मोजेसाची नदर मारीत जाल्यार ताका फकत इस्रायलाचे पोरजेक 100 पोट बेसांव मेळचें तितलेंच न्हय, ताका जाय आसलेलें की देवाची जी इस्रायलाची पोरजां जी आसा, देवाची मनशां जीं आसात पळय ती ह्या संवसाराचे आनीक ओत्मीक आनीक तितली तांकां बेसांवां तांकां मेळची. आनीक दुसरी सुमोर्त 1:11 अशें ताणें म्हटलें, आनीक सुरवेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां 1000 पावटी अदीक वाडोवंक वेता आनीक आपले बासावणे पोरमोणे तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वेता. पूण आमी जेन्ना देवाचे नदर मारीत जाल्यार सुरवेस्पोर फकत 1000 पावटी सुबेज बेसांवां न्हय, पूण तो तुका सोर्गीचे दारवोंटे उक्ते करून तुका आशिर्वाद दिवंक सोदता. मालाकी 3:10. म्हज्या घरांत ओरोव आसचे खातीर सगळो दावो वांटो कुडींत राशीक घालात. मागीर म्हजे परिक्षा करून घेयात, म्हणटा सर्वशक्तिवंत सुरवेस्पोर. हांव तुमचे खातीर सोर्गींच्यो मानसो उगडून सुबाम आशिर्वाद तुमचेर वते ना जाल्यार पळयात. खरेंच सुबागीं पळय जी जो सुरवेस्पोराचे भितर ती आसरो घेतात, खरेंच ताणें तो मोग देवाचो चाखला. ती सुबागीं ती जी पळय ताच्या वाटेन ती चलतात पळय ती सुबागीं जावन आसात पळय ती जी ता सुरवेस्पोर तांचो दायज जावन आसा पळय तें. देवाच्या भुरग्यांनो,
तुमकां पळय देवान हें सगळीं बेसांवां आनीक वर्तीं दायज तुमकां दवरिल्लें आसा तें तुमकां मेळो नियाळकोर. दुसरी सुमोर्त आवेसवर 28 वोट आड. तुमच्या वावराचे सर्वेस्पोर देव आपलो आशिर्वाद घालतलो आनी तुमचे कोडे ओरवान भरतले. तो दिता त्या गांवांत तुमचेर आशिर्वाद पडटलो. आमेन. सकाळचें वाचप जॉबाचें पुस्तक आवेसपोर 30 आनी 31. सांजचें वाचप 2 जातो इतिहास आवेसपोर 13 वोट 24 ती 50 आनी 2. सर्वेस्पोराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं. सदांकाळ